गेल्या वर्साक ह्या रेनी सिजनाक थिंगा सुमार 15 मिटर दर्या भितर येयला. हें CRZ NDZ 200 metre आसलें, तें आतां सरकारान 50 मिटर हाडपाक केलां. हांव सरकाराचे दोळे उगडूंक मागता. ह्या रेनी सिजनाक 15 मिटर तो दर्यो भितर येयल्लो आनी फुडें कितलो भितर येयत तें सांगूंक जायना. हें दो टू NDZ पळय 200 आसा आनी CRZ 500 आसा, तें आनीक वाडोवपाक सुवातेर हो गव्हर्मेंट तें उणें करूंक चिंता. हेजेर हे 50 मिटरांचेर आनी 0 टू 50 हितून तो म्हणटा शॅक घालपाची. 0 टू 50 हितून ही प्रॉपर्टी जावन आसा लोकलाची, हितून शॅक घालपाक कित कोन्न मेवतलें? तेच भाशेन जे फिशरमॅनाली ती व्हडीं आसाय ती खूंय वयर काडटले आमी? दरी तर हें CRZ येयलें आनी ते गॅजेटाचेर ताणें म्हणलां की 0 टू 50 मिटरां भितर रस्ते, टॉयलेट्स आनी चेंजींग रूम हेचे सगळे फेसिलिटी दवरले. जाल्यार हो गव्हर्मेंट कित करूंक सोदता कांय समजना. आफ्टर 50 मिटरा वयर व्हडलीं बिल्डिंगां, इंडस्ट्री हें हाडूंक कोत्ता. कित्याक हो लोकांचे इंट्रस्ट न्हू, हितून ट्युरिजम काबा जातलें, फिशरमॅन काबा जातले आनी सगले कोस्टल कोस्टाक जे लोक रावताय ते काबा जातले. कित्याक हे इंडस्ट्री येतले आनी इंडस्ट्रीवाले येतले आनी ती गव्हर्मेंटा कडेन हे कोस्टल लायनीची जमीन मागतले आनी थिंगा घर आसा ते ती जमीन एकवार केली म्हणटरीर तांकां थिंगाची धांवडायतले. जे परी सी बोर्डाक जालां तेच भाशेन सगले कोस्टल लायनीक जातलें. ते पासत हांव मागताय गव्हर्मेंटा लागीं, हें जें 19 नोटिफिकेशन पास केलां तें फाटीं घेवंक. सरकाराक हो नोटिफिकेशन ताबडतोब फाटीं घेवचें आनी सगळे गोंयच्या लोकांक मागता की 23 तारखेर लोया मैदानाचेर ह्या मिटिंगेक हाजीर जावचे. 23rd February to 23rd March national protest करता CRZ notification 2019आचेर. आमचो एक एकूच मुद्दो आसा की हो न्यू नोटिफिकेशन जो पास केला तो आमकां हो नोटिफिकेशन फाटीं घेवपाक जाय. 23 तारखेर फेब्रुवारीच्या लोया मैदानाचेर आमची ही पब्लीक मिटींग जातली. पयली गोंयांत स्टार्ट जातली, मागीर ती महाराष्ट्र आनी दुसरी 10 कोस्टल स्टेटीन फुडें वयतली. आमी मागता सगळे लोकांक ह्या एप्रिलाचेर लोया मैदानाचेर येवचें म्हणून, कित्याक आयज सरकार जो आसा हो नोटिफिकेशन लागचो ना म्हूण लोकांक फटयता. हे पळय न्यू क्लॉज पळय तेंच्यांनी घातला, section 2 2.3.2 जे आसा ते म्हणटा की 2161 per square kilometre population मायज आसा जाल्यार NTZ 50 metre जातलो आनी कमी आसा जाल्यार 20 मिटर जातलो, 50 मिटर जातलो. आमी मागता, आमी सांगता सरकाराक, तुमकां आमी तुमी कित्याक आमकां फटयता म्हणून? कित्याक हेच्या पयलीं CRZ notification 37 times amend जाल्लो आसा. कसलो गॅरंटी सरकार दिता की हो क्लॉज उरतलो आनी एमेंड जावचो ना म्हणून?